सर्वेस्परा मुखार येया, ताका दिनपासूया, तो तीर कोडो आमचे तारोन, ताका वाकणुया. सर्वेस्परा मुखार येया, ताका दिनपासूया, तो तीर कोडो आमचे तारोन, ताका वाकणुया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. जेजू कृपा दिवं. आयच्या मिसबरीन आमी कितें भाशेन मागुया. क्लारो दी कॉस्ता आयज आपलो वाडदीस समारंभता. कितें भाशेन देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल्या म्हणून मागुया. तशेंच आमी मागुया जेन्सिका दी कॉस्टा आयज आपलो वाडदीस समारंभता. देवान ताचेरूय आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल्या म्हणून मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणो केत भाशेन आमी देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवा आसूं ह्या दिसा पासत त्या वेळा पासत आनी आमी सभेटीन वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. प्रितीच्या भावा भयणींनो, बागिवून जुजे वाजाच्या नोवेनाचो आयज 5वो दीस. आयचो विशय म्हणल्यार रोचणेच्या आनी पर्यावरणाची बरी आनी जबाबदारेची कारबारी जावच्या कामान आमचेशी राव. देव सर्ग आनी संवसाराचो रचणार आनी दोनी. तरी देवान मनशाचो खेरीत मोग आनी अपुरबाय केली. मनशाक आपण्या सारक्याचो रचून संवसाराचेर दोनीपणाचो कारबार चलोवंक अधिकार दिला. मनीस देवाक उपकारी जावचे बोलदेक अनुपकारी आनी घातकी जालो. आपूण संवसाराचो दोनी कसो जिवन न्हूच रचणेचो पूण पर्यावरणाचो पर्यान इबाड केलो. हाकाच लागून आयज मनीस अदिकूच सोंसता आनी जायत्या वायटाचो गुलाम जाला. तर आमची नवसोनी करूंक आनी देवान रचलोलो संवसार सांबाळूंक बरें मन करुया. देवाचेरूच अदीक पातयेवन रावूंक आनी फुडाराक देवाचे रचणेचेर अपमान करिना जावंक आयज आमी निचेव करुया. आनी हेंच करूंक देवाची कृपा आनी बळ हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. तशेंच आयचो नोवेनाचो दीस डायोसिजेच्या समाजीक निती आनी शांतीच्या आनी कॅरिस्मॅटीक नवसोन्नेच्या वावरा खातीर भेटयला. तेन्ना ह्या माताळ्या खाल चलतलो वावर आमचे डायोसिजेन फळाबरीत जावंक हे मिसांत मागुया. मोगाच्या भाव भयणो, हे मिसा भेटेन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी सगळीं आमी बारबर म्हणया. हांव पातकी सोरपळगा देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विचारून वायटान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतान भोगता. आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात प्रार्थना मागता. सोरपळदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मुगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. काळजंतान दूख दोतोल्यांक बोगसोन दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोती कोच्याक तूं देवापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर.
प्रार्थुया. मोगाल बापा, आमी तुका उलो मारता. आमची मागणी दोळेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत्या राजूट चलयताय सासनाच्या सासनान. भागवून पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्या, देवाची भक्ती फायदो दिता खरी, पूण आपणाक दिला तितल्यान दादोशी आसात तांकां. आमी ह्या संवसारांत कितेंच घेवन येवंक ना, तशेंच हांगासून कितेंच घेवन वेची नाव म्हूण दुबावूच ना. म्हणटूच आमकां जेवूंक खावंक आनी न्हेसूंक पांघरूंक आसल्यार आमी खोशी जावया. गिरेस्त जावंक सोदतात ती ताळणेक, फासाक वो पिश्या आनी नुकसान हाडटात तसल्या वंडोवण्याक सांपडटात. ह्यो मनशाचो भस्म आनी नास करून तांकां बुडयतात. सगल्या वायटाचें मूळ दुडवाची आशा. असली आशा धरून कांय जाणां वाट चुकून भावार्थांतावन खोट सोरून गेल्यांत आनी सोबार कश्टां दोगतांक सांपडल्यांत. पूण तूं देवाच्या भोगता ह्या वस्तूंक पाट कर. प्रमाणीकपण, भक्तीपण, भावार्थ, मोग, सोंसणीकाय, बोलेपण ह्या सुगुणांचेर तुजें ध्यान मन दवर. ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी गिरेस्त जाल्यांत तांकां गोरवी जायना जावंक आनी तीरपण नासलोल्या गिरेस्तकायेचेर खात्री दवरिना जावंक बोगोर देवाचेर पातयेवंक शिकय. कित्याक तो आमकां आमच्या गरजांक जाय तितलेंय भरपूर मापान दिता. तांणी बरें करचें, बऱ्या करण्यांनी गिरेस्त जावचें, उदार काळजान हेरांक बरवें वांटून दिवचें म्हूण सांग तांकां. अशें करून आपल्या फुडाराची गोट बुन्याद कशी ती एक भांडार जमा करून दवरतली आनी खरें तें जिवीत जिखून घेतली. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब. आमची काकूट कोर सर्वेस्परा, तुजेरूच आसा आमची नदर. पोतून म्हणुया. आमची काकूट कोर सर्वेस्परा, तुजेरूच आसा आमची नदर. सोर्ग तुजें तिकान, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबारून लायता. जशे चाकरांचे दोळे आपल्या दोन्याच्या हाताचेर गोट लायलोले आसात. जबाब. आमची काकूट कोर सर्वेस्परा, तुजेरूच आसा आमची नदर. जशे चाकोनीचे दोळे आपले गोरकांनीचे हाताचेर गोट दवरलेले आसतात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकूट कोरीसोर ताचेरूच लायलोली आसा. जबाब. आमची काकूट कोर सर्वेस्परा, तुजेरूच आसा आमची नदर. उद्गार. Solvespora soi, solvespora soi, solvespora soi, soi, soi. Solvespora soi, solvespora soi, solvespora soi, soi, soi. केदे वर्ते उदारपण आमच्या सुम्या जेजूचे. आमी गिरेस्त जावचे खातीर आपुणूच जालो दुर्बळ. Solvespora soi, solvespora soi, solvespora soi, soi, soi.
Salves moraxoi, salves moraxoi, salves moraxoi, soi, soi. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें वो तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांघरुचें ते विशीं हुस्कें नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरती न्हय. अंत्रोला वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात, तीं ओंपिनात, लुविनात आनी कोडेय भरिनात, तरी तुमचो स्वर्गीचो बापूय तांकां पोसता. तुमी तांचे वोण अदीक मोलाची न्हय तर, आनी हुस्के काडून तुमच्या आवक हातभर वाडूंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जायत. आनी न्हेसणा विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमना लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्या वोण कितलो अदीक तुमकां तो नेटोवचो ना. उण्या भावात्याच्या मनशांनो, म्हणटोच आमी कितें करतल्यांव, कितें पियेतल्यांव वो कितें न्हेसतल्यांव अशें म्हणून हुस्कें काडूं नाकात. असल्या सगल्यांची वासपूस करतात अनभावार्थी. तुमकां ह्या सगल्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो स्वर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी तांचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावुरतात, आनी हेर सगलें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या त्या दिसाक जें नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणो, एका कोपटेन खंय एक जाणटो दादलो रावतालो आनी 2 दिसपटी खंय तो आपलो वावर कोत्तालो. शेतांत आपलो वावर कोत्तालो आनी हेर कितें बारीक काम कोणाच्या घरान वा कोणाच्या पोरसान वावर करून आपलो दिसपटो कोत्तालो. आनी केन्नाच आपल्या जिवितान ताणें पयशांची आशा करूंक नासली. म्हणटोच 2 दिसपटी डेली वेज वर्कर कसो तो वावुरतालो. आनी जेन्ना तो बरे भाशेन रावतालो, एका दिसा खंय तो अकस्मात सोंपता आनी सगल्यांक प्रस्न पडटा, हो मनीस सादेपणान जियेतालो, कांयच ताका लागनासलें, जावं सोरो सिगरेट, आनी हे भाशेन तो कशे भाशेन सोंपता. तेन्ना खंय चवकशी कोत्तोच गमोन येता की सोर भोंवतणी जेन्ना व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां आयिल्लीं म्हणटोच ताचे केद भाशेन थंय जळारी वाडलेल्यो आनी ही जळारी वाडोवन खंय थंयसर जायत्या लोकांक मलेरिया जाल्ली आनी ह्या मनशाकूय मलेरिया जाल्ली खंय. म्हणटोच ही ह्या मलेरिया दुयेंसा वरवीं हो मनीस सोंपता. मोगाच्या भाव भयणो, अशेंच आमी आयच्या समाजांत पळयता. जेन्ना आयज आमी ह्या मिसा भेटेन आमचो विशय गेल्लो आसा सृश्टी वयर, कशे भाशेन आमी सृश्टी इबाड केल्ली आसा.
आनी आयचें शिवर्तमानूय आमकां तेंच सांगता, फाल्यांच्या दिसाची दास्ती काडूंक फावना, बगोर आयच्या दिसाची. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत बरें बरें न्हेसूंक पागरूंक सोदता, बरें जेवण सोदता, तेच भाशेन बरें घरदार सोदता, तेच भाशेन आमच्या शिस्तीची, आमच्या पर्यावरणाची आमी दुर्दशा करून सोडलेली आसा. आयज वेता थंयसर आमकां व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां दिश्टी पडटात आनी तांचें जें कितें उदकाचें जावं मेळसाण घाण सगळें आमच्या शेतांनी जावं आमच्या जोरींनी आमकां दिसून येता. आनी हे भाशेन आमचें सगळें भाटां जावं शेतां विबाड जाल्लीं आमकां कित भाशेन पिड्यार केल्लीं आमकां दिसून येतात. तेच भाशेन आमचो सरकारूय हें सांबाळूंक प्रयत्न करिना, कित्याक सरकाराक आपलो फायदो पळोवंक जाय. तेच भाशेन मंत्री आपल्याचो फायदो पळयतात आनी हे भाशेन आमच्या शिस्तीची दुर्दशा करून सोडलेली आसा. आयज जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानां आयकल्लें आसा, जेजू म्हणटा, तुमी पळयल्यात सुकणीं आपल्याक वावर कोत्तात ते भाशेन वावुरनात, तांकां कितें मेळटलें म्हूण वावुरनात, पूण 2 दीस पोटी देव तांकां केद भाशेन आपले दाना गोटे दिता. तेच भाशेन ती आपले घरदार व्हडलें व्हडलें करूंक सोदिनात, पूण ल्हानशें आपलो घोंटेर करून थंयसर ती रावतात. म्हणटूच केद भाशेन जर तर देव दोंगरा वयले झाडांक शिंपता, केद भाशेन सुकण्यांक पोसता, जाल्यार मनशाकूय तोच पोसता. म्हणटूच मनीस आपल्याचें व्हडपण पळयता, आपल्याचे भुरग्यांची, आपल्या पिळग्याची तो पळयता आनी हे भाशेन ह्या आमच्या संस्थेची, आमच्या शिस्तीची एक दुर्दशा करून सोडटा. तेच भाशेन पाप सायब फ्रांसीस आपलो हुस्को दाखयता आनी हें लावदातो सी हें पुस्तक भायर काडटा. हें लावदातो सी म्हणजे प्रेज टू यू बी टू यू म्हणजे देवाक तो वाखाणटा ह्या शिस्ती पासत. तेच भाशेन आमचो बिस्मू साहेब ह्या गवळीक वर्साचे चिटीन बरयता, आमचें माणकुलें गोंय ग्रेस भांडारान नेटयलोलें आनी हांसलेलें, आतां काळीं कुपां उपरासल्यांत, तो दुकां पिरगोटवल्या रोचणेक पेखवणी दिवंक आनी सेवा करूंक गरज आसा. आयज आमची शिस्ती रोडटा, कित्याक झाडां कापल्यात, दोंगर कापल्यात आनी शिस्ती आमची रोडटा, दुकां गळयता. कित्याक काय आमचें सगळें असलें वायट उदृश्ट आयलोलें आसा. मोगाच्या बाब भयणो, आयज जेन्ना आमी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेता, कित भाशेन आमच्या जिविताचेर, आमच्या सरभोंवतणी आमी नदर मारुया. जर तर आमच्या शिस्तीन असलें घडटा जाल्यार आमचो ताळो आमी उबारुया, आमचो आवाज आमी दुसऱ्यांक पावोवया की जें कितें आमच्या सरभोंवतणी घडटा तें सारकें न्हय. जें म्हाका घोडे आयज घोडे बरें दिसता, दुसऱ्याक तें बरें दिसना. जेन्ना म्हाका बरें दिसता, दुसऱ्याक बरें दिसना. हे भाशेन आयज आमचो गैरसमज जाल्लो आसा. म्हणटच आमी सगळीं एक जावंक भोव गरजेचें. जेन्ना ह्या वर्सांत आमची एलिसांवां आसात, केद भाशेन आमचें मत आमी केद भाशेन आमच्या बऱ्या आमदाराक आमी दिवंक वावरुया, जो आमच्या शिस्ती पासत वावुरतलो, जो आमच्या देसा पासत, जो आमच्या गोंयच्या पासत वावुरतलो, न्हय आपल्या पासत. हें आमी केद भाशेन चीत दिवया आनी ह्या मिसा भेटेन जोण एकल्याक आमकां तीच कृपान बळ मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमची कांय मागणी आमी देवा मुखार घालुया. करूंक, बारी वावरूंक
आनी गरज पडल्यार झुजूंक आनी तशेंच करूंक आपले पोचेची काळजां मनां हे दिशेन आकारूंक आपूण तशें परचा देवाचे रचनेचे आनी पर्यावरणाचे जबाबदारीचे कारभारी जावंक आनी हे बाबतीन चालू आसलोले परिशोध वरवीं जायते आत्मीक बरेपण येवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या भारत आनी गोंय सरकारान देवाची रचना सांबाळूंक आनी आमची रानां दोंगर नदी वेलो आपल्या फायद्याक तांचें निसंतन करिना जावंक पूण पोरजेच्या फायद्याक आनी बरेपणाक तिचो बरो फायदो काडून बरें पर्यावरण रचून हाडूंक तशेंच जावच्यो आसात त्या वेंचणुकांतल्यान हेय नदरेन लक्ष घालतलो सरकार आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. कोरोना व्हायरस ही पिडा जी साबार आकारांनी आजून आमचे मोदें आसा ती बेगीनच नपयत जावंक आनी ती आसुनूय आमचे सामान्य जिवीत भोव करून धार्मीक जिवीत काळजीदारपणान आनी आमी फुडें व्हरूंक आनी फुडाराक येतल्या कसल्याय वायट विघ्नांतली आमकां निवार म्हूण बाप्पा लागीं मागुया. हो आयचो नोवेनाचो दीस दियोसेसीच्या सामाजीक निती आनी शांतीच्या आनी कारिझमॅटीक नवसोन्नेच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद मागून तांचो वावर फळाबरीत जावंक बाप्पा लागीं मागुया. भो सर्गीच्या बापा ही आमची कांय मागणी आमची आमकां दवरल्यात के भाशेन आमी मागता आमच्या समाजा पासत आमच्या मनशा कुळा पासत जेन्ना आयज ह्या पिडे वरवीं कोरोना वरवीं जायतो लोक हांगासर आबालार जाल्लो आसा जावं तांचो वावर धरणो सारकोच ना केद भाशेन तूं तांकां राखण सांबाळ हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. गान घेवया C23. Che non le picco stivara, calcao papai chatisa, amcha tata dosti rupa, amcha tata dosti rupa. Sorespăși și o să Loros mâncea fola, Utau papai chatisa, amce calcin soria rupa, amce calcin soria rupa. Oțmal dunia vortananțo, aunde tai tu betui lolo, lenzai sota tu capete, orpilo le tu cielo.
म्हज्या बाबून म्हजें तुमचें बलिदान सोपयता देवपाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानू. तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. वयर अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासनाचे देवा, सोर काळ्यान सोर उताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेलीं केलें. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा. तारून मेळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता. तुज्या संता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तळपरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर कुंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणी कोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोटुया. सोम्याचे सुवामी ओंडो गाता. आनी एकाचीतले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान दिसून आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काळ तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक तुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिका वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार माय देवाची माय सांगाती तिचो पोती बागेवन झुजे, बागेवन दोन मृतां, बागेवन फ्रांसीस शावियर, बागेवन झुजे वाज आनी सोड कालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाच्या बाब भयणो आयज जेन्ना आमी हे मिसा बेटीन वांटो घेता कित भाशेन आमचो निर्णय घेवया निश्चय करुया की आमी जेन्ना आमच्या नदरेक जें कितें वायट घडटा वायट पळयता कित भाशेन आमचो ताळो उबारूंक आनी कित भाशेन दुसऱ्याचे नदरेक हाडूंक जें कितें वायट घडटा आमच्या शिस्ती वरवीं आमच्या समाजांत आनी कित भाशेन आमी आमचो एकवट सांबाळूंक मागुया आमचे अपास स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो ग्रास आमकां दी आनी आनी आमचे इश्टगल्याक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां सोरवेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडुंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशें अवतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेतान राजो चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेली तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेली तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली गायन घेवया D27 भोव पवित्र संस्कारान हाजेर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता हांव साथ मानता सगळ्या वस्तून हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका तुका एकवडटा एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन
प्रार्थूया. सोर पदवेदार देवा, ह्या तुझ्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोठाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी कोत्तां तें सगळें तुका मानो. हें आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पवित्र देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया U35. मोहिमेमोन चालल्या आमच्या बाबा, विनोद्यान तुझी मोजत पावोय. साक्षी दिवचे जेजू बाबा तोसून कोरबेन बोल आमकां जागोय. सुसेवाचा आमच्या